आणि भावानो, आर्थुरान जेन्ना कॉमेर्स केले आपण कंपेर कॉमेर्स करपाक तेणे एक उदाहरण दिलें स्टारफिश. एक धाकलो भुरगो स्टारफिश दोर्या उडयता म्हणून आनी ते लाखान आसता म्हणून आनी कोण ताका विचारलें तूं कशें करतलो काय म्हणून. हांव म्हजो एक फ्रेंड आसलो बॉम्बे, एडवोकेट अफरोज शाह म्हणून. म्हाका खबर ना की तुमचें नांव आयकता जाल्यार. वो अफरोज शाह एकलोच वेर्सोवा रावतालो प्रायबरे, आनी ती वेर्सोवा बीच आसली घाणेची, सगळी घाण. आनी वो एकलोच मनीस सदां सकाळ फुडें येवन ये काडटालो, एकठांय करतालो अलोन. मागीर आनी एक कितें बरात दोग जाले आनी मागीर कोण चोयलें भाऊ हो एकलो मनीस कितें करता म्हणून. इट बिकेम अ मुवमेंट. फॉरेन डिप्लोमॅट्स येयले, कावन्सिल जनरल येयले, भुरगीं येयलीं इस्कॉलांतली, कॉलेजींतले, आनी ही बीच वेर्सोवाची साफ करून दिली. दाखोवप कितें की एक मनशाक तरी हिम्मत आसा वाट दाखोवपाक कितेंय जावं शकता. आनी आज आमी जेन्ना हो मुवमेंट एकठांय केलो, हो मुवमेंट दुसरो न्ही. ओय हांव एक फेस ह्या मुवमेंटाचो, पूण ही तुमची तेंकूट, तुमची घोडसाण. आनी हे तुमची घोडसाण आमी मुखार सरतले. तुम्ही आज पयले फावट मंच पळयल्यात आमचो एक आमदार. आमी केन्नाय आमदाराक मुखार पयले आपोवनात, पूण हो आमदार एक दुसरोच आमदार. हो आमदार लोकां लागून झगडपी, आपल्या ऑफिसान बसून न्ही, भायर येवन लोकां मदें येवन. तुमी आतां थोडे हे वाचलां, पूण हांवें मात्र तेची जाणकाय केली. आमी मांदोबी झगडटात न्ही, काजिनो बोट काडात म्हणून. कित्याक लागून? टू प्रोटेक्ट द मांदोबी. काजिनो एक भाग आसा, पूण टू प्रोटेक्ट द मांदोबी. आनी मांदोबीचे आमचे एक आमकां म्हणटात मडई, आनी कमिशनान एक मडईचो अवॉर्ड दिला. आनी ते